ह्या 100 दिसां भितर एक संपूर्ण गोंय परत एकदा जवळून पळोवपाक मेळ्ळें आनी अनेक जुने कार्यकर्त्यांचो स्नेह, जुने कार्यकर्त्यांक मेळप, त्याच बरोबर नवीन कार्यकर्त्यांच्या खांद्यार हात घालून बरोबर वचप आनी तांच्या मनांतल्यो भावना जितल्यो जाणून घेवपाक मेळ्ळ्यो ताजो एक फायदो निश्चितच आमकां पक्षा खातीर उबारी दिवपाक मेळटलो. कितें आशिल्ल्यो ह्यो भावना? ह्या भावनांतल्यान खूब शिकपाक मेळटा. प्रत्येकाची इच्छा एकच आसता की आपलें गोंय बरें जावचें, देश बरो जावचो आनी त्याच बरोबर आपल्याक खंय तरी एक स्थान आसचें. अनेक पक्ष वाडला आनी पक्ष येदो व्हडलो जाल्लो आसा, त्या निमतान भितर प्रत्येक जाण पक्षान बरोबर रावपाक सोदतात. सिंपदायझर आसा, वेल विशर आसा, पक्षाचे बरोबर काम करपी बी आसात, अनेक वर्सां पासून करपी आसा, थोडे जनसंघा पासून करपी आतां पर्यंत बीन आसात. तांकां सगळ्यांक दिसता की आपल्याकय बी ते मोठे हातून भितर नव्या उमेदीन, नव्या ताकदीन काम करपाक जाय. पण तांकां ते वेवस्थीतपणेन सांगपाक जमना वा मांडपाक जमना. ताचें कारण कशें आसा? कारण पदां जेन्ना 10 आसतात आनी लोक जेन्ना 8 आसतात जाल्यार तूं ती पदां वेवस्थीत दिवंक शकता प्रत्येकाक. पण पक्ष जसो वाडलो, पदां 10 आसा आनी मेंबर जेन्ना 20 जाले तेन्ना 10 जाण मातशे बाजूक उरता. तर तांच्या मनात ती भावना जाल्ली आसता की अरे आपल्याक बाजूक दवरलं काय कितें, तर तें निकालच ना. कारण जुन्या बरोबर नवेंय जाय. जुन्याक भायर उडय अशें कोणूच म्हणना. जुनोय जाय, नवूय जाय आनी तांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवन बरोबर वचपाक जाय. ती जी पळय सांगड घालपाक जाय न्ही, ती योग्य रितीन आमी घालतात आतां.